जेजून आमकां आयज सांगलां आमचो तर बावाड ताचेर ना जाल्यार आमचोर येवपाची गरजूच ना. आमी ताचेर बावाड दवरता म्हणून हांगसर आयिल्लीं आसा आनी सगळीं क्रिस्तांवां ताचेर बावाड धरिना तर क्रिस्तांवपण जिवपाची गरजूच ना. ताचेर आमी विस्वास दवरता. पूण कसलो विस्वास वो देव बायलांनय आमचे बरोबर जियेता आनी आमी जावन आसा ताचे कुडीचे सांदे. तो हे परी आमचो परामर्श करता आनी असल्या बावाडतान आमी जिवंक जाय. आनी हाका लागून आमी कितें करूंक लागतलें, एकामेकाचो परामर्श तो करता ते भशेन आमी करूंक लागतले. मागीर कितें जातलें, तोच आमचें सगळें वावुरता म्हणटच दुसऱ्यांची मनां उजवाडा येतलो, दुसऱ्यांक कुडीची हेकोवणी हाडटलो, दुसऱ्यांक शांती दितलो आमचे उद्देश. आनी असले तें घडटलें कित्याक लागून, कित्याक तो एकलोच एकलो म्हणून आमकां पयले वाचपान सांगलां. सगळे रचलां, सगळें आसा तितलेंय ताचें सगळें तें घडोवन आयिल्लें आसा, देवान हें घडलेलें आसा. असलो तर विस्वास आमचो आसत जाल्यार आमच्यान देवाचेर पातयेवन आमचें जिवीत सुखांत आनी बरेपणान सारूंक जाता. आतां जुवांव खुर्साचो जुवांव पळय आसा, ताणें कितें म्हणून केलें, आमी सगळे जाण जेजूच्या कुडीचे सांदे न्हय. फ्रांसीस आसिसीन सगळेंच सोडलें आनी ताणें गरीबाय पत्करली. हो भाग जेजूच्या जिवितांतलो ताणें पत्करलो. आमकां फिलिपकारांक पावलून बरोवन दवरलेलें आसा की तो सारको रिकामो जालो आनी कैद्याचो कैदी तो जावन आपलें जिवीत सारलें. म्हणजे आमचो गुलाम जालो तो सारको. हे परी ताणें आपलें जिवीत सारकें रिकामी केलें देवपणाचें आनी मनशाचें जिवीत ताणें पत्करलें. हें भाग फ्रांसीस दी आसिसीन पत्करलें. जुवांव हो खुर्साचो आसा पळय, ताणें कितें केलें, जेजूच्या कश्टांनी ताणें भाग घेतलो. सगळो तो कितें संदी मेळटा तितली कश्ट तो पत्करतालो आनी हे भाशेन ताका खूब सोंसचें पडलें. तो पयले स्वतेर गौरीबायेनूच जल्माक आयलो, ताचो पाय व्हडल्या दर्जाचो. आनी ताणें कितें केलें, कातालीना म्हणटा पळय तिचे लागीं काजार जालो तो. ती एक गरीब बायल आसलेली आनी हाका लागून ताच्या घरच्यांनी ताका नाकारलो. ही गरीबसायेन जिवंक तागेलें जायना जालें आनी रोखडोच तो मेलो. हो चेडो आजून पोटांत आसतनाच तो मेलो. मायन खूब त्रास काडचे पडले. ती आनिकूय गरीब जाली आनी ह्या भुरग्याक शक्ती पर्यंत नासलेली. पूण देवान ताका इतली हुशारकाय दिल्ली, गिन्यान दिल्लें की तो काम करता आसतना अभ्यासूय करतालो आनी तातूंतय जेजुटा बरोबर ताणें खूब प्रगती केली. त्या जेजुटांनी ताणें पळयलें की हो एकदम हुशार आसा आनी तो कविता बरोवपाक एकदम बरो आसलेलो. 21 वर्सांचो आसतना तो कार्मेलीत जालो आनी मागीर ताणें अभ्यास केल्या उपरांत ताका दिक्षा दिली. पूण दिक्षा दितानाच ताणें ही गरीबसाय पत्करली आनी आपूण खुर्साचो भक्त म्हणून ताणें परगटलें. तेन्ना ताका तेरेसा आविलाची मेळ्ळी आनी तिणें पळयलें की हो भुरगो एकदम हुशार आसा. तो सुमार 35 वर्सांचो ल्हान तिचे परस, बरोच ल्हान आसलेलो. पूण तिणें पळयलो की हो खरेपणी म्हजो स्पिरिच्युअल डिरेक्टर जावंक शकता, आत्मीक गुरू तो जावंक शकता. आनी तिणें हें पळयल्या उपरांत ताका सांगलें, तुंय हे भाशेन कडक शिस्तीन कार्मेलीतीचे पळय आसा ते भाशेन तुंय जिवंक लाग. आनी ताणें तेगा जाणांनी हें दुरयलो म्हणटा पळय थंयसर मोठ स्टार्ट केलें. इतली गरीबसाण आसलेली ताका जिवंक परत जायनासलेलें आनी तो वाडत गेलो आनी आनिकूय ताचे बरोबर येवंक लागले भुरगे आनी हे भाशेन ताणें खूब प्रगती केली. पूण ह्याच
लोकांनी ताका म्हणजे मोठांतल्या मोटवारशांनी ताका खूब पिडापीड दिलें. ताका बंदखणींत घातलो. 9 म्हयने हांव थंयसर गेल्लो आसा, ते पळयल्लें आसा. एक धाकटुलीच थंयसर म्हणजे रूम आसा आनी तातूंत त्या काळुखाच्या रुमान ताका घातलो आनी इतलें पिडापीड ताका दिवंक लागलें. पूण देवान ताका तातूंतलो निवारलो. तो एक दीस थंयसरलो भायर सरोन गेलो. कसो गेलो म्हणटा ती कोचोऱ्यांच थंयसर ताणें पोवन गेल्या उपरांत ताका परतून प्रोविन्शन केलो. पूण ताका इतलें वायटपण करूंक लागलें ते की तो ताका एक घाव जालो आनी त्या घायांत मागीर तो हॉस्पिटलांत आसलेलो. पूण तसोच तो मागीर मेलो. म्हणटच ताचें जिवीत हे भाशेन कांय फळादीक कशें दिसोंक ना. पूण ताणें 4 पुस्तकां बरयल्लीं आसा. ती सगळ्या परस एकदम उत्तम मिस्टिकल रायटिंग्स थियोलॉजी म्हणून ताणें बरयल्ली आसा. तो ताणें सेंट ऑफ माउंट कार्मल टू माउंट कार्मल, स्पिरिच्युअल कॅन्टिकल, द लिव्हिंग फ्लेम ऑफ लव आनी हे भाशेन ताणें 4 पुस्तकां बरयल्लीं आसा. तर आमी देवाक आर्गां दिवया की देव आमकां प्रत्येकांक एक एक भाग दिता आमच्या जिवितांत, ताच्या जिविताचें, आनी ते बरे भाशेन जिवपाक आमी देवा कडेन मागया आनी ताचे कडेन एकवटून रावया. सगळीं जाण आमच्या हात अशें वळखीन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत येता, ताका आमी पत्करया आनी आमी ताचे खास कुडीचे सांदे एक भाग आमकां प्रत्येकाक दिलेलो आसा. तो आमी बरे भशेन जिवच्याक आमी सगळेंच आमचें जिवीत जेजूच्या ताब्यांत करीत रावया. प्रत्येक सुस्कारांतल्यान सुस्कार भायर सोडटना ताचेर दवरया आनी ताचें जिवीत अदीक आनी अदीक आमी आपणावया.